सी गिरीराज वेर्णेकर म्हाका दिसता ताका चड सिरियस घेवपाची गरज ना, कारण ताका मेमरी लॉसाचे प्रॉब्लम आसा। तुमी ते पिक्चर पळयल्ले आसतले गजनी, आमिर खान गजनी जाल्लो, आनी ताका म्हणटा शॉर्ट टर्म मेमरी लॉस ऑर इन्स्टंट मेमरी लॉस। सो कदाचित ताका एक मेमरी लॉसाचो प्रॉब्लम आसपाक शकता, आनी हो गोंयाक एक गजनी टायप जावपाक शकता, कारण तेगेले ते कंटिन्युअस जर ते स्टेटमेंट्स वेगळे वेगळे पळयली जाल्यार ते तशें दिसता आनी तशें बिलीव करपाकूय दिसता। कदाचित तो हो प्रश्न राहुल गांधी परस तो प्रायम मिनिस्टराक विचारतालो आसतलो, कारण जेन्ना टेरी अटॅक जालो तेन्ना पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हो बिहाराक रॅली हे प्रेफरन्स केल्ल्यान, जेन्ना ते बिहारा रॅली एड्रेस करतालो, रॅली बंद केली ना। म्हाका दिसता कदाचित गिरीराज वेर्णेकर ताका प्रश्न विचारतालो आसतलो। पुलवामाचो जेन्ना प्रश्न हल्लो जालो तेन्ना प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी शूटिंग करतालो आमच्या कॉर्बेट नॅचरल पार्कांत, कसली तरी डॉक्युमेंट्रीची। ती डॉक्युमेंट्री बंद केली ना। एक्चुअली आमच्या पार्टीन डिसायड केल्लें की ह्या हेजेर सद्या कसलें राजकारण करप ना, आनी आमी त्या प्रमाण सरकाराक पूर्णपणे सपोर्ट केल्लो। कदाचित ताका शॉर्ट टर्म मेमरी लॉस आशिल्ल्या कारणान ताका प्रायम मिनिस्टरान जावं सद्याक कितें चल्लां तेजे परस ताका राजकारण करीत दिसलें, म्हणून ताणें त्या राहुल गांधीचेर अटॅक करपाची यूज केलो। आमचो स्पोक्स पर्सन अमरनाथ पणजीकर हाणें ऑलरेडी तेजेर स्टेटमेंट दिल्लो आसा की सद्याक कितें परिस्थिती आसा आनी कितें आसता। हो हल्लो जातकर बिहाराक तो कसो हांसो हांसून उलयतालो हे देशाच्याच न्ही तर जगाच्या सगळ्या लोकांनी पळयल्लें आसा। म्हणजे एक पंतप्रधान एक वटच्यान दुख्ख प्रगट केल्ल्या भशेन करता आनी दुसरे वटच्यान नितीश कुमारा बरोबर कसं करून हस्तांदोलन आसता ते सगळ्यांनी पळयल्लें आसा। सो हो प्रश्न गिरीराज वेर्णेकरान जर आपल्या पंतप्रधानाक विचारलेले हे सगळो इश्यू जाता तेन्ना कितें आशिल्लें जाल्यार मातशें बरें जाता आशिल्लें। कदाचित मुख्यमंत्र्यान ताका सांगलें आसतलें की आपणें बर्थडे केलो ना म्हणून, बर्थडे सेलिब्रेशन केलें ना म्हणून, पूण बर्थडे सेलिब्रेशन करून म्हणून लोकांक दाखयलें, पूण ते कार्यकर्त्यांक थंय इंडस्ट्रियलिस्ट वचून व्हडले व्हडले बुके, कोणें डायमंड कोणें गोल्ड हें व्हरून सगळें दिल्लें आसा सीएमाक। सो तें सेलिब्रेशन जायना काय कितें? हेणें मुख्यमंत्र्या कडेन परत चॅक करचें बाबा कोण कोण इंडस्ट्रियलिस्ट येयल्ले आनी कोणें कोणें कसली कसली गिफ्ट दिल्ली आनी कसले कसले व्हडले व्हडले बुके हाडून दिल्ले हें म्हाजे कोतान तेणें चॅक केलें जाल्यार बरें जाता आशिल्लें। आनी मुख्यमंत्र्या कडेन उलय आनी परत जाय जाल्यार तूं प्रेसा यो। आतां हेका मेमरी लॉस आसा म्हणून कित्याक म्हणटा हांव, 2012 तुमकां याद जाता आसतली फॉग फ्रेंड्स ऑफ गुड गव्हर्नन्स, तितून हो गिरीराज वेर्णेकर प्रामुख्यान लोकांक मिसलेड करतालो, म्हणजे एक NGO म्हणून केल्लो आनी NGO करून वेगळो वेगळो हल्लो करतालो। तितून भितर तेणें फॅमिली राज काडलें, तितून भितर आलेमांव फॅमिली हाडली, तितून भितर राणे फॅमिली हाडली, मनसुरात फॅमिली हाडली, रवी नायक फॅमिली हाडली आनी सुदीन ढवळीकराची फॅमिली हाडली। फॅमिली राज करून गोंयभर लोकांक घुसपयले। तेजे नंतर तेणें हेंची सगळ्यांची स्कॅमां काडली। आतां जाल्यार पळयात तुमी, रवी नायक हो ड्रग्सान हें म्हणलें, दिगंबर कामत CM आशिल्लो, 35,000 कोटीचे मायनींग स्कॅमाचेर उलयले, तेजेर मागीर तेगेले ते लुईस बर्जर स्कॅम त्या हेचेर सगळे इश्यूज काडले आनी कंप्लीट हायलायट केले। तेजे नंतर विश्वजीत राणेक फॅमिली राज परस तेगेले कन्वर्शनाचे करप्शन, बाबूश मनसुरादाक रेपिस्ट आनी परत तेजेर करप्शन, अलेक्स सिकेराचे करप्शन, सुभाष शिरोडकर, तेजे नंतर रवी नायक, हे सगळो इश्यू करून हेणें हांकां सगळ्यांचेर अटॅक केलो केन्ना 2012च्या पयलीं इलेक्शनाक। आनी तेंचे ऑपोजीट तेणें कॅम्पेन केली। तेजे नंतर तो CMच्या ऑफिसान लागलो आनी सगळ्यांक म्हणजे लोकांक कळ्ळें की आतां ताका तो मेमरी लॉस कित्याक जालो म्हणटा हांव, ताका खबर ना हेंचेर सगळ्यांचेर हल्लो केलो। आयज तो कोणाचो स्पोक्स पर्सन आसा? आज गिरीराज वेर्णेकर ह्या सगळ्यांचो स्पोक्स पर्सन जाल्लो आसा। म्हणजे आयज तो रवी नायकाक थंय तेजे वतीन उलयता, विश्वजीत राणे वतीन उलयता, बाबूश मनसुराता वतीन उलयता, ह्या सगळे ज्या मंत्र्याचेर तो तेन्ना फॉग यूज करून हें करतालो आनी आयज हो तेंगेलो स्पोक्समॅन जाला। म्हणजे तो विसरलो 2012 पयलीं तेणें कितें केलो, तेजो रोल कितें आशिल्लो तो पूर्णपणे तो विसरलो। आनी एक इम्पॉर्टंट गजाल सांगता,
सारकी इम्पॉर्टंट गजाल तितून तुमकां प्रूव जातलें की हाका खरेंच मेमोरी लॉसा प्रॉब्लम आसूं तो स्पोक्स पर्सन हरशी बीजेपीचो पूण ताका एक एकदां तो विसरता की आपूण बीजेपीचो स्पोक्स पर्सन म्हणून मदीं एकदां इशू जालो कितें तरी आमच्या लिडरशिपीचेर कितें तरी जालो इशू आनी हाणें प्रेस कॉन्फरन्साक सांगलें की आमची काँग्रेसची लिडरशीप चेंज करपा खातीर कोण तरी दिल्ली गेले आनी तितून दिल्ली गेल्ले आसतना न्हय विजय आनी अमित पालेकर आनी सुनील कवटणकर हांची तिगांची नांवां घेतली की हे लोक दिल्ली गेल्याक आनी काँग्रेसची लिडरशीप चेंज करपाक सोदता हे काँग्रेस काबार करपाक सोदता म्हणून आतां थोडो टायम म्हाकाय प्रश्न पडलो हो स्पोक्स पर्सन कोणाचो काय म्हणून हो काँग्रेसचो स्पोक्स पर्सन काय बीजेपीचो स्पोक्स पर्सन सपोज हो जर बीजेपीचो स्पोक्स पर्सन आशिल्लो जाल्यार ताका खुशी जावपाची हे सगळे जर काँग्रेस काबार करतात जाल्यार तुवें खुशी जावपाची तूं थंय अशें दाखयता तूं काँग्रेसचो स्पोक्स पर्सन कोण तरी लिडरशीप चेंज करपाक सोदता आनी तूं म्हणटा ती लिडरशीप चेंज केल्यार काँग्रेस काबार जातली सो ह्यातूंतल्यान सगळें जर पळयलें जाल्यार हें क्लियर कळटा की एका हो मेमरी लॉसाचो प्रॉब्लम आसा आनीक तसो जसो त्या पिक्चरांक गजनी पिक्चरांक जसो आमीर खानाचो रोल आशिल्लो एक्झॅक्टली ताका हो प्रॉब्लम आसा म्हाका अपेक्षा आसा की ह्या सरकारांतले डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें मातशें केअर घेवन तागेले मेमरी लॉसाचो प्रॉब्लम सॉल्व करचो.